मोच्या मोगाल भावा भयणांदो माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं सकाळची पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिवं कोण सांजची पळयता पळयतांका आनी देव बरी रात दिवं कोण रातची पळयता पळयतांका हे तो डायलॉग हांव मानना जाल्यार ते म्हणटा व्हिडिओ काडीत नाका विल्माबाई म्हणतो ओके आमचो कामाचेर आनी ते दोनूय म्हाका तुमचो चांदूचो हातो आनी सारको म्हणटा हे तो डायलॉग तर तूं म्हणना विल्माबाई तूं आनी व्हिडिओ काडीत नाका हूंय सकाळी उठलो न्हू आयज 4 हांव कामाक वचूंक जाय म्हूण अर्ली हाडलें न्हू आयज हांव 6 हाडलें आयज कामाक आमचें काम तेश कोन्न तें 2 दीस माहिती द्या मागीर सांगता कितें जालें आनी तूं सकाळी म्हाका फोन केलो सकाळींच आनी हांव चलून वयतालें कामाक वचपाक आनी हांव हिंगा पावल्लें सारकें खंय जाण तूं हिंगा ट्रेनी कडेन अंडरग्रावंड ट्रेनी कडेन पावल्लें फोन काडलो हांवें फेसबुकाचेर केल्लो म्हाका मेसेंजराचेर केल्लो मेसेंजराचेर विल्माबाई म्हणूंक लागलो तुका एक सरप्रायज आहा म्हण फाल्यां आपण फाल्यां म्हूण एअरपोर्टाचेर पावता कितल्यांक सांजचो म्हणूंक लागलो हांव बरें जालें म्हणलें सांजचो पावता जाल्यार हांव तुका 4 मेवता म्हणलें थिंगा टर्मिनल आपूण टर्मिनल 4 येतलो हय बरें ओके म्हणलें टर्मिनल 4 येता म्हणलें हांव तूं थिंगा मेव म्हणलें म्हाका ओके आनी ताका उलयलें बिलयलें खंय फकाणां केली तेजी सरप्रायज आहा म्हाका सरप्रायज हांव त्या भुरग्याक वकोना कळटा ओके हांव त्या भुरग्याक वकोना कळटा तूं मागीर सांगता खबर ती हांव फाल्यां तो 4 मेवतलो ही फाल्यां म्हाका टर्मिनल 4 यो बाया हय ओके ती खबर सोड ती खबर हांव ती खबरेक लागून सोड येवंक ना हांव खबर येयलां तें आतां हांव कामाचेर येयलें बेगीन बेगीन आनी सांगाचेर उदक घातलें फास्ट सांगाचेर उदक घातलें आनी केंस बांदले आनी च्या पितलें म्हणल्यार तांती उकळ्ळी पळय हांव खोट मानना पळय तांती उकळ्ळी तांती उकळ्ळी च्या केली आनी भाकऱ्यो केल्यो तांती हायल्या बरें न्हू हातां मागीर हातांतल्यान धरलां कितें घास मारला तांती उकडूंक लागली आनी च्या पिवंक लागल्यो च्या पिता म्हाका फोन येयलो कोणाचो फोन येयलो आनी फकाणां करूंक लागलो विल्माबाई तुजी खबर ना मुगो हय आपणाक दिसलें खंय तूं मेलें म्हूण ना म्हूण मिसींग गायब म्हूण हांव म्हणलें हांव विल्मा म्हणलें हांव मिसींग जाता आनी गायब जाता म्हणलें हांव आनी म्हणलें मागीर म्हणूंक लागलो तुका आपण एक बेस्ट खबर हाडल्या म्हणूंक लागलो विल्माबाई टेन्शन सोड गो तें सगळें हॅपी गो लागीं राव ओके म्हणलें कित करूं आतां म्हणलें आपाक जर राग येवपाक ना तुका आपणाचो हय बाबा राग येवन कितें करपा संवसारान न्हू म्हणलें इतलो लोकांचे राग आहा म्हाका म्हणलें आनी हो राग तुजो कसलो रे बाबा म्हणलें हांवें ओके हो राग कसलो रे बाबा आनी ते राग घेवन रावन कितें मेवतलें म्हाका म्हणलें हांवें बरें आपूण तुका हय 2 क्वेश्चन जाता हय आनी हो बरोबर आतां हांव वोकोना तो कोणतो म्हाका दिसता तो वेर्नेचो म्हूण वेर्नाचो तो हो भुरगो आपण तुका एक जाता हय आपण तुजें उलोवप एकदम लायक जाता हय आपण सगळे व्हिडिओ पळयता हय तुजे आपण आनी तुजी फकाणाय बी करता हय आपण आनी तुका फेक आयडीचेरूय म्हाका सांगतालो हय आपण रागा जानाका बाय हय आपण हें कर हय पण ओके रे बाबा सांगलें ओके रे सांग रे बाबा म्हणलें ओके सांग रे बाबा म्हणलें सामकें आपूण तुका 2 प्रश्न विचारता हय रागा जायनाका हय आपणाचेर आमी रागात प्रश्न घाल न्हू तूं म्हाका म्हणजे प्रश्न विचार हांव तो सांगता न्हू प्रश्न विचार म्हणल्यार हांव तो सांगता म्हूण सांगलें पयलो प्रश्न आपणाचो हय हो इंग्लिशीन ना तो इंग्लीश टॉकिंग मातसो भुरगो ओके हांवें तो बेगीन बगर बरयलो पळय बेगीन बरयलें तें हांवें ओके कार्ड येयलें तें काजराचें कार्ड येयलें कोणाचें म्हाका पळय म्हाज्या चेड्याक येयलां ओके हांव सांगता पळय हांवें बेगीन बरयलां आतां तो हांवें पळय वेन आय गो इन आय एम स्टीफ एंड हार्ड वेन आय कम आउट I am soft and licking. When I go in, I am stiff and hard. When I come out, I am soft and licking. Maka ilo rag. Tell me who I am. Tell me who I am. Poya, maka ilo rag. Hamare boromore baizon ko tu म्हणले म्हाका सांगता पयलो विल्माबाई रागा धरून नाका म्हाजेर आनी म्हाका क्वेश्चन घालता आनी बायजोन गो म्हणलें शी म्हाका लायक जायना तुजें म्हणलें हांव तो बरें मानतालो मरे म्हणलें आनी बाय आसोन हेडो रावया म्हणला मुगो तिणें आतां 4 जाण संवसार म्हणून हूंय आतां रागा जालें आपणाचेर हूंय यो तुका उमाणें घातला हूंय तूं आमकां घायनासलें उमाणें हूंय तुका आयज आपणें घातलां ही उमाणें तुका उमाणें घातलां हूंय आयज ओके घेवन हालता सर तुका आपण आतां उमाणें घातलां हूंय ओके अरे बाबा म्हणलें हांव आतां कामाचें येयलां बरें उमाणें मरे तुजें हांव म्हाका 10 मिनटां दी म्हणलें 10 मिनटांनी हांव तुका सांगता म्हणलें बरें आनी सांगता हूंय आपूण तुका वेन आय एम यंग
When I am young, I am straight and stiff, okay? Stiff. And when I'm old, I am short and bent, okay? Tell me who I am, दोन त्यांनी क्वेश्चन घातली म्हाका. बाबा म्हणले हासले आनी बाबा म्हणले 10 मिनटां दी च्या पित्यान फोन करता म्हणले. हांवें फ्रेंडाक फोन केलो, फ्रेंडाक ते स्विंडनचे फ्रेंड ते फोनून काडना. आनी एकल्याक केलो हांवें फोन विचारपाक क्वेश्चन. ते फ्रेंडान म्हाका आन्सर सांगलो चाय आनी हो तेणें म्हाका हिंटूय दिला. हो तुजो आन्सर हुंय दोन्ही तुजेच आन्सर. एक तू च्या पिता मुगो हुंय बाये हुंय तेजेर हुंय ते बेस्ड ऑन ही फर्स्ट आहा तो क्वेश्चन. आणि सेकंड आहा तो बेस्ड ऑन हुंय तू सांगता सदांच आपण एक पयलीं म्हणटा सदांच हुंय ते आपण आतां ते न्हू आपण आतां डू आनी डाय जाला हुंय. पयलीं म्हणटाले पळय ते हुंय तू आन्सर. आतां हांवें चिंतूंक पडलें आनी ते म्हाज्या फ्रेंडाक म्हणलें बरे फ्रेंड गोंयचे म्हाजे फ्रेंड ते फोन केले. बाये म्हणलें म्हाका कोणें 2 क्वेश्चन विचारले हेजो आन्सर कितें तू नको गो म्हणूंक लागले. एक आन्सर इजी मुगो म्हणूंक लागले सारखे. एक म्हणूंक लागले फर्स्ट हातीन टी बॅग म्हणूंक लागले आनी सेकंड आन्सर तो कॅन्डल मुगो म्हणूंक लागले. जापाच ताका फोन केलो परतून हांवें रोखडोच बाबा आन्सर रेडी. मागीर तूं आपणाक म्हणटाले मग बायजुआन खंय आपणाक जाप करना काय बरो मरे तूं बरो येता येयला क्वेश्चन जाता आनी मागीर आपणाक अशें करून म्हणटा म्हूण. आतां कळ्ळें मग विल्मा बाये हुंय हे म्हण टी बॅग हुंय उगी माय दाखयता राव. हे पळय टी बॅग हुंय हे पळय काडटा राव. हे पळय आपण आसा टी बॅग हुंय बरें स्टीव आनी हें बरें ना काय आपण टी बॅग. हे दोन्ही आहा आमकडे स्क्वेरूय आहा आमकडे स्क्वेरूय आहाय आनी रावंडूय आहाय. चायेन बुडयले म्हणटोच आपण बरें सुकें आसता हुंय पयले मागीर चायेन बुडोवन भायर काडले म्हणटोच ओलें जायना काय आपण बरें चीत मुगो विल्मा बाये हुंय. वय रे बाबा रायट रे म्हणलें. आनी सेकंड कॅन्डल मुगो हुंय तूं म्हणटा मुगो हुंय आपण वाज जावन सगल्यांक उजवाड दिलो आनी आपणाक हें केलें फटयलें ते मुगो हुंय कॅन्डल मुगो हुंय वात मुगो हुंय. पळय आमी वात बावन धाकली जायना आनी बँड जायना ती पेटोवन मेळटा तेजे वता न्हू तशें म्हणूंक लागलो. आस रे बाबा देव बरें करूं म्हणलें विल्मा बाये. आनी हांव बरें हांसो येयलो म्हाका आनी बरें हांसलें हांव ओके. विल्मा बाये आपणाक तूं सदांच अशें करून हांसलोलें जाय हुंय कित्याक तूं आमचें बरें गोंयकार न्ही आनी बरें सांगता उलयता हुंय तूं आनी आपण तुजे खबर लायक जाता म्हणूंक लागलें ओके. आनी बरोबर उलयलो म्हाका कडेन तो भुरगो देवान तेजे बेस्ट सांगलो नेचो तो भुरगो बावडो गोंय आहा तो आनी इंग्लीश उलयता तो आनी तो मॅनेजर कितें दिसता म्हाका तो हॉटेलान कामाक हॉटेलान मॅनेजर कितें कामाक आमी तो ओके. आनी विल्मा बाये हुंय आमी तुका केन्नाय फेक बाय आयडी मार पयलीं फकाणां बा केल्लीं हुंय कितें नाका जाय नाका बाय आमचेर हुंय सदां मोग आसूं हुंय मोगान भोंवया हुंय संवसारांनी आमचे संवसारांच्या दिसांचे हुंय हाले मेलीं गेलीं हुंय आमी बरें आसन हेडोन रावया हुंय ओके. हें सांगोंक येयलें तुमकां स्पेशल एक भुरग्याची खबर हे दोन जण माने सांगलें म्हाका म्हूण. आनी विल्मा बाय ऑलवेज स्मायलींग हॅप्पी राव हांसोन राव हुंय रडोन रावनाका हुंय. हांवें म्हणलें वय बाबा जेन्ना हांव पेस म्हाजी स्टार्ट केली हांव लोकांची खबर येवंक ना म्हणलें सांगपाक हे फिल्डान हांव लोकांची खबर सांगोंक येवंक ना. हांव म्हाका कितें घडलां म्हाज्या जिवितान आनी म्हाज्या जिवितान कितें जालां तें हांव सांगता म्हणलें हांव लोकांक हांव घडोवन सांगना. म्हाज्या जिवितान कितें घडलां आतां तुवें पळय म्हाका फोन केलो फकाणां केली म्हाजी बरें सिमोसा दिसलें न्हू. आतां तुवें क्वेश्चन विचारलें ते क्वेश्चन मातशे बुरशे कशें आहाय ओके पूण आन्सर बरें आहाय तेजे ते सांगपाची मोद म्हणटा एक सांगपाचें मोद आहा न्हू ते भाशेन ती खबर ओके. आतां म्हाजी शेमाय कशी म्हणटाली म्हाका तेका हें जाल्यार व्हिडियो पोवन जाय जाल्यार तेका आतां म्हणून सांगताली न्हू म्हाका आयतुडे पयतुडे जाम फुलोला जामाचे सावळेक आग गोटेला आगाचें साम काडून गोडो पितायला गोड्या वयलो माम म्हाका विस्वासाक वयता विस्वासाचें पोंत म्हाका जाय दिसता. पोत म्हणजे तेजी इडी जाय तिका ते नको तुवें इडी करताले पयलीं ते फोल्यान दुमटी बा घालून म्हाजी माय तेच करून ती खबरो ओके. आनी सदांच आतां म्हणलें चड सगलें हें चड हांव फेसबुकार पळयता आनी कितें युट्यूबार पळयता सगळीं झुजा आतां मातशें फकाणां करुया खंय म्हणलें तुजें विल्मा बाये आनी तें फकाणां केलें म्हाजी आनी हांवें तुमकां शेअर केलां म्हाका कितें पळय सांगलां तें भुरग्याक तुमकां शेअर केलां हांवें ओके. सगल्यांक आतां वयता मागीर च्या न्हिवतली च्या घातलेली आहा हांवें सगळें केलां हांवें पळय च्या घातलेली आहा म्हाजी पळय हिंगा पळय ओके च्या घातलेली आहा
मागीर एक बनाना आहा ते हावपाक जाय बनानाचें सांगलें ते क्वेश्चन घातला तर मागीर मग सांगता बनाना आहा पळय खावपाचो मागीर ही म्हाजी माय गे तूं आपोल हावपाचो हाव पळय आपोल तो हावपाचो आहा आतां सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं आनी आसोन हेडोन रावाय सगलीं तुमी आनी हांव मरपाक न्हू कशेंच ओके हांव पडलोलें हरे गांवा जालें मातशें म्हाका दाखयना तुमकां मातशी रगत किणेलां हें पळय पांयाचें मातशें रगत किणेलां हें पळय दाखोवंक सोदता आनी राव दाखोवया हांव फुट मारता म्हणटाय न्हू तुमी हें पळय कळ्ळें हें पळय पांयाचेर रगत मातशें किणेलां तें म्हाजें पांयाचें हें पळय हिंगा जांगडाचेर हिंगा ओके हिंगा जांगडाचेर मातशें किणेलां रगत तें पडलें सकलां तें काल पूण हांव म्हणून भिला काय तुमी हांव हॅपी गेलो की ओके मातशें रगत किणेलां हांवें काल लायलें एक्स बँड लायलें म्हाका चेडवान काल एक्स बँड तरी पूण तें वसोंक ना पळय काडे जालें मागीर काडे जालें सामकें एश कोन्न आतां मातशें गेलां तें आतां मातशेंच गेलां चड ना तें मातशें चोडे अशें पळय पळयना ना चड ना ओके सगल्यांक विलो बायचो काल सांगता मोग आसूं ओके आय लव यू ऑल आनी अशें मोगान आसून हेडोन रावया ओके ओके चल बाय आय लव यू ऑल